शाळा म्हळ्यार फकत शिक्षण घेवपाची सुवात न्ही, जाल्यार भुरग्यांक तांच्या सपना कडेन जोडपी दिशा अशें म्हणटात. मात काराय शिरोडेची ही प्राथमीक शाळा सरकाराच्या दुर्लक्षाचें परिपूर्ण उदाहरण थारल्या. कित्याक तर 2015 वर्सा भुरगीं ना म्हूण ही शाळा बंद पडिल्ली. उपरांत सरकारान लाखांनी रुपया मोडून ही बंद पडिल्ली शाळा दुरुस्त केली. आयज ह्या दुरुस्त केल्ल्या शाळेचो वापर अंगणवाडी खातीर जाता. ह्या अंगणवाडीत मेचून 15 भुरगीं येतात. ताच्या फुडलो सरकारी कारभार तकलेर हात मारपाचो. ह्या शाळेचे थकीत 4,000 लायटीचे बील भरूंक नाशिल्ल्यान 3 वर्सां फाटीं वीज खात्यान लायटीचें कनेक्शन कट केलां. ते आज मेरेन कट केल्लेंच आसा. सरकाराचो कितलो स्मार्ट कारभार न्ही. भुरगीं ना म्हूण बंद पडिल्ली ही काराय शिरोडेची शाळा लाखांनी रुपया मोडून सरकारान दुरुस्त केल्ली. लाखांनी रुपया दुरुस्तीचेर मोडले, मात सरकारा कडेन लायटीचे 4,000 थकीत बील भरपाक जालें ना. हे शाळेत वेंचणुकां वेळार मतदान जाता तेन्ना 1-2 दीस थंय लायट दितात आनी परत कट करतात. सद्याक एके वटेन गरमेचो कालोर वाडला. शारांनी भुरगीं एसीनी रावतात आनी काराय शिरोड्या ह्या सरकारी शाळेत भुरगीं उकडटात. काल पयर केन्ना तरी मुख्यमंत्री म्हणटालो की शिक्षक सारके नाशिल्ल्यान राज्यांतली बेरोजगारी वाडल्या. आतां आमी कितें म्हणप? भुरगीं नाशिल्ल्यो बंद पडिल्ल्यो शाळा दुरुस्त करून ताचेर लाखांनी रुपया मोडून सरकार पयशे मोडपाक पेटला काय कोण तरी पयशे करपाक पेटला? देव जाणा. काराय शिरोडा हांगसरली जी अंगणवाडीची जर स्थिती पळयत जाल्यार कोणाकूय ह्या सरकारा बद्दल आनी ह्या ऑफिसरां बद्दल राग येयले शिवाय रावचो ना. 2015 ह्या गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल बंद जाले आनी तेजे नंतर कांय वर्सांनी ह्या शाळेचें रिपेरींग जालें. पूण इलेक्ट्रिसिटी बील भरली ना कारणान हे हांगा 3 वर्सां पयलीं हांगा लायट कनेक्शन आसा तें कट केल्लें. फक्त इलेक्शनाच्या वोटींग दीस आसता त्या दिसा हांगा लायटीचें कनेक्शन दिलें वयता. पेरंट्स उलोवपाक शकना कारण धरल्यार चावता आनी सोडल्यार पळटा अशी स्थिती तेंची जाल्ली आसा. एड्युकेशन डिपार्टमेंट आनी वुमेन एंड चायल्ड डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिसर आसा तेंच्यांनी हो बसोन प्रश्न 1 मिनटान सोडोवपाक जाता. पूण अजून पर्यंत प्रश्न सोडोवपाक 3 वर्सां जालीं तरी ह्या ऑफिसराक यश येना. हे जे दुर्दैव म्हणपाचें काय हे ऑफिसर मुद्दाम करतात हेची जे पेरंट्स आसात ते राग व्यक्त करीत आसा. द वॉयस खातीर शिरोडेच्यान स्वप्नेश चार.